Kursurim Kakura councillors have urged the government to set up South Goa's 3rd district headquarters in Kursurim, stating that if the town can accept waste from other constituency, it rightfully deserves the headquarter in return. पयली एक खोशयेची गोष्ट म्हणल्यार जे सीएमान डिक्लेअर केलें जे 3rd डिस्ट्रिक्ट जे कुडचड्यार जातलें म्हणून हांव ताका वेलकम करता. तशेंच जो पाठपुरावो जो केलो आमचे ऑनरेबल MLA सर निलेश काब्राल हाका हांव देव बरोबर म्हणटा. कित्याक जे कोणा तरी फाटल्यान लागून ही तरी कुडचड्यार एक बाबा एक गोष्ट कुडचड्यार एक 3rd डिस्ट्रिक्ट ही हाडपाची ताणें आपल्याचेर खांद्यार एक हें घेवन ताणें तो कुडचड्यार बाबा एक सीएमाक रिक्वेस्ट करून ताणें ती कुडचड्यार हाडली. पूण काल खंय तरी बाबा अशें जालें जाल्यार पिंडी बाबान सांगलां तशें खंय तरी एक्स डेप्युटी CM केपेचो ताणें आपलें जें डेलिगेशन व्हरून आपले कावन्सिलर्स आपल्याचे पंच मेंबराक घेवन सीएमाक मेळून ताका रिक्वेस्ट करून ते केपें व्हरपाचें अशें म्हणून तांच्यांनी थंय एक डेलिगेशन घेवन गेले सीएमा म्हऱ्या. सो हांव कितें म्हणटा जेन्ना कुडचड्यार जेन्ना हो एक सेंटर प्लेस जेन्ना काणकोण धारबांदोड्या केपें सांगें जेन्ना हांगा एक सेंटर प्लेस जो आसा तशेंच आमचे कडेन जागोय बीन अवेलेबल आसा कुडचड्यार. सो म्हाका दिसता हें सेंटर जर 3rd डिस्ट्रिक्ट आसा तें कुडचड्यार जावचें. कित्याक मेन म्हणल्यार आमकां लागीं रेल्वे स्टेशन आसा, आमकां नवो हांगा बस स्टँड येवपाचो आसा मेन म्हणल्यार व्हडलो. सेकंडली आनी एक गोश्ट सांगून दिसता जी खुबश्या जाणांक खबर ना. हाजे पयलीं जितले जेन्ना येरादारी नाशिल्ली जेन्ना ट्रान्सपोर्ट हें नाशिल्लो तेन्ना आमचो म्हजो जो खामामळ म्हजो वॉर्ड आसा तो एक डॉक आसा. थंयच्यान जी येरादारी जाताली पयलीं जावं कितें जावं खाण जावं कितें तुगे रेशन जावं कितें खंयची जर येरादारी जाताली ती एक वाफोर त्या वाफोरांतल्यान ती खामळ वयल्यान ती आमच्या कुडचड्यार येताली आनी त्याचो लाभ सगळी डिस्ट्रिक्ट आनी बाकीचे आसा पळय तालुकास ते घेताले. ताका लागून कुडचडें सेंटर प्लेस जाल्लो आसा आनी म्हाका दिसता हें कुडचड्यार खरें हितून गरज आसा कुडचड्यार हें बाबा डिस्ट्रिक्ट जावपाक जाय. कित्याक आमचे कडेन एम्पल्स प्लेस आसा, पार्किंगाकूय आसा. तशेंच मेन म्हणल्यार आनी हातून भितर आमचो मार्केट जेन्ना मार्केट तुमी जाणा मायनींग बंद पडिल्ले कारणान मार्केटाचेर इतलो इफेक्ट जाल्लो आसा. आमचे जे बाजारकार आसा तांचेर इतलो इफेक्ट जाल्लो आसा. कित्याक मेन म्हणल्यार जेन्ना ही सेंटर सगळी हांगा येतली आनी मेन म्हणल्यार जेन्ना 3rd डिस्ट्रिक्ट जेन्ना जाता तातूंत भितर सगळी एक तुगेलो कलेक्टर आसतलो तातूंत भितर बाकीची जी एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिसां आसा ती सगळी कुडचड्यार जातली. तशेंच मेन म्हणल्यार पासपोर्ट ऑफिस बीन सगळें कुडचड्यार येतलें आनी तातूंत लाभ हो 4य तालुक्यान तांकां मेळटलो. आनी मेन म्हणल्यार आमचो जे कुडचडकार जे भाव आसा बाजारकार आसा तांकां हाजे चड हेजो फायदो जातलो. कित्याक इतले जेन्ना हांगा येरादारी जातली खंय तरी बाजारकाराक आमचो ताजो फायदो जातलो. म्हणून आमी एक सीएमा कडेन एक रिक्वेस्ट करता आनी म्हाका दिसता आमी बेगींतल्या बेगीन टोटल कावन्सिलर आमी सीएमा कडेन आमचें तशेंच डेलिगेशन करून आमी सीएमाक मेळटले. कित्याक आमचोय बीन खंय तरी बाबा कुडचड्यार बाबा एक एज अ कुडचडकार आमी एक नागरीक म्हणून आमकां हें 3rd डिस्ट्रिक्ट हें कुडचड्यार जाल्लें जाय. आमकां इतलेंच सांगन दिसता की कुडचड्यार हे 3rd डिस्ट्रिक्टाचो हेड जावपाक जाय. हाजें कारण इतलेंच की कितल्या वर्सांनी कुडचड्यार एक बरी न्यूज मेळ्ळ्या. हाजे पयलीं आमी गार्बेज प्लांट घेतलो जातून ह्याच 4 तालुक्यांची गार्बेज येता. सो ह्या 4 तालुक्याची गार्बेज जर तर आमी घेता जाल्यार 3rd डिस्ट्रिक्टाचे हेड आमकां कित्याक मेळचें न्ही. कारण केपें म्हणत किंवा सांग्यार म्हणत खंयी जर तर ते गेले बिकॉज मार्केटान एरिया कमी आशिल्ल्या कारणान पार्किंगाचो थंय इश्यू जाता. आज पसून सद्याक गेले जाल्यार इश्यू जाता. कुडचड्यार इल्लोसो जागो आमकां एवेलेबल आसा जातून आमी बरे भशेन पार्किंग आनी सगळें अरेंजमेंट करपाक शकता. आनी जेन्ना आमी ह्या सावथ गोवाची गार्बेज स्पेशली ह्या 4 तालुक्याची गार्बेज जेन्ना आमच्या हातून घेता तेन्ना सावथ हाजे 3rd डिस्ट्रिक्टाचे हेड हे कुडचड्यार आसचें ही आमची एक कळकळीची विनंती आनी मागणी. ना जाल्यार खंय पळय 3rd डिस्ट्रिक्टाचे हेड वता थंय गार्बेज प्लांटूय व्हरचो. गार्बेज ती आमच्या कुडचडकारांच्या माथ्यार आनी बरी जर तर गोश्ट कुडचडकारांक मेळटा आनी सरावंडींग एरियेन मेळटा जाल्यार ती दुसरे कडेन व्हरपाची. आमकां तरी हें मान्य ना. सो आमी सरकाराक एक कळकळीची विनंती करपाक सोदता की 3rd डिस्ट्रिक्ट पळय जाल्या ताजे हेड कुडचड्यारूच आसचें. जेन्ना 3rd डिस्ट्रिक्ट येता तेन्ना म्हाका दिसता एक बरी गजाल जाता. बरी गजाल जाता ती कुडचड्यार येवप हें स्वाभावीक आनी ताचें आमी वेलकमूय करतात. आयज तुमी पळयल्लें आसा की जेन्ना डिस्ट्रिक्ट नवो डिस्ट्रिक्ट जातलो ताका एक जायत्यो क्रायटेरिया आसतल्यो. क्रायटेरिया म्हळ्यार कनेक्टिविटी बरी आसपाक जाय ताका. एक जेन्ना एक बिल्डींग घातली थंय पार्किंग स्पेस बरें आसपाक जाय ताका. बाकीचे
बाकीचे जे बाकीचो तो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपा पडटा. तुमी पळयल्लें आसा की पणजी सारकी सिटीन जेन्ना स्कुलां एक कडेन आशिल्लीं ती स्कुलां थंयची काडून पार्किंगा लागून तांच्यांनी बांबोळी शिफ्ट केली. कुजिरा म्हणटा जाग्यार व्हेली आनी थंय सगळीं स्कुलां व्हेली, जेणे करून त्या भुरग्यांकय बीन बऱ्या पडटा आनी पार्किंगय बीन जाता. सो हो जो सरकाराचो निर्णय आमकां कुडचड्यार जे हेडक्वॉर्टर जाय आनी हेडक्वॉर्टर जावपा खातीर बाकीचे जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा म्हाका दिसता कुडचड्यार बीन सगळ्यां भितर जो बाजार आसा, मार्केट बाजार आसा आमचो तो कुडचड्यार व्हडलो आसा. बाकीचे एरिया हांव बाकी एरियाचें नांव घेना तुका, बाजार व्हडलो आसा. हांगा बाकीचे ट्रॅफिक म्हळ्यार जे व्हेकल्स रेस्ट्रिक्शन आसतले तेय चड आसतले. सो हे सगळे फॅक्टर जर कन्सिडर केले जाल्यार आमकां हो जो न्यू डिस्ट्रिक्ट आहा तो कुडचड्यार येता आनी आमी ताजें स्वागत करता. हांवें आयकलां की डिस्ट्रिक्ट हांगा 3rd डिस्ट्रिक्ट आमकां कुडचड्यार जाता आनी आज ते कॅफे म्हणून बोवाळ जाल्ले कितें जाता. पूण हांव सगळ्याच पयलीं आमच्या सीएमाचें अभिनंदन करता आनी सगळे 40 आमदाराचें अभिनंदन करता कित्याक आयज आमकां 3rd डिस्ट्रिक्ट हांगा कुडचड्यार जाता. म्हाका कुडचड्यार जावची कित्याक दिसता कित्याक आयज हांगा पळयल्यार हेडक्वॉर्टर्स हांगा जावपाकूच जाय कित्याक हें सेंटर जाता. आनी मेन म्हणल्यार कशें आसा पळय आमगे हांगा रवींद्र भवन हांगा आसा, दुसरें आमगेले फायर स्टेशन हांगा आसा, व्हडलें हॉस्पिटल आसा आनी सगळे लोकांक पयसले बेतुल्ले भितर सायडीचे लोकांक हें बऱ्याक पडटलें. म्हणून हांगा हें जावचें अशें हांव सरकारा कडेन मागता आनी सरकारान करचें. 3rd डिस्ट्रिक्ट आहा पळय तें कुडचड्यार येवचें म्हाजें म्हणणें. कित्याक तर हांगा बरें बरें स्टेशनां, फायर स्टेशनां, रेल्वे स्टेशन आसात, गार्बेज प्लांट आहा. जेन्ना गार्बेज प्लांट हांगा आसा जाल्यार ही घाण कितें हांगा कितें तर बरें येवचें, कितें तर बरें जावचें हांगा डिस्ट्रिक्ट हाडचें.